नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं राजश्री कामत तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. योगा मानसीक संतुलन आनी बरी भलायकी दिता. योगांत मनशांत शिस्त हाडपाची तांक आसा. तरणाट्या पासून जाणटे मनशांनी लेगीत योग करचो. गोंय सरकारान प्राचीन योग पद्दत तशेंच आयुर्वेदाचो प्रसार करपाक वेगवेगळे उपक्रम सुरू केल्यात. दर एका घरांत, शाळेंत, ऑफिसांत आनी प्रत्येकान योग करपाक जाय अशें मुखेलमंत्र्यान म्हळां. गोंय खेळा खातें आनी गोंय खेळा आनी युवा प्राधिकरणाचे जोड पालवान आयोजीत 12व्या आंतरराष्ट्रीय योग दिसाची कार्यावळ ताळगांवां श्यामाप्रसाद मुखर्जी स्टेडियमार जाली. ते वेळार मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत उलयताले. 2014तल्यान योगा सुरू जालो आणि हे 12वें वर्स आसा, जेका आमी म्हणटा की एक तप आमी कंप्लीट करपाक शकले. आणि ह्या निमित्तात योगा हो युवा शक्ती खातीर आसा, योगा हो नारी शक्ती खातीर आसा, योगा सगळ्यां खातीर आसा. आणि हो योगा आमी म्हणटा की योगा बिल्ड्स द डिसिप्लिन, फोकस, कॉन्फिडन्स आणि इमोशनल रेझिलन्स अमॉंग द यूथ. हे करपाक सातत्यात योगा प्रॅक्टीस करप हे गरजेचें. योगा फॉर हेल्थी एजिंग हे संकल्पनेचेर अंदूचो योग दीस संवसारभर मनयतात. योगा सक्रीय आनी प्रसन्न रावपाक मजत करता. योग शिस्त, आत्मजागरूकता, मानसीक शांतीकाय दिता अशें केंद्रीय अक्षय उर्जा राज्यमंत्री श्रीपाद नायक हांणी म्हळां. योग आज एक वैश्विक जन आंदोलन बन चुका है और स्वस्थ जीवन शैली का महत्वपूर्ण आधार बन गया है. योग भारत की प्राचीन संस्कृति और सभ्यता की अमूल धरोहर है. यह केवल शारीरिक व्यायाम नहीं, बल्कि शरीर, मन और आत्मा के बीच संतुलन स्थापित करने वाली एक समग्र जीवन पद्धति हो गई है. जाची भलायकी घटमूट आसता ताची मानसीक भलायकी बरी आसता. अशीच पिढी खऱ्या अर्थान विकसीत भारताक व्हड संपत्ती थारतली. तरणाट्यांनी योगा करपाक जाय. शिक्षकांनी योगाचो प्रसार तांच्या विद्यार्थ्यां मदीं करचो अशें ह्या वेळार खेळा मंत्री रमेश तवडकार हांणी सांगलें. 21 जून हो दीस बरोबर 11 वर्सां पयलें जागतीक योगा दीस मनोवपाचो प्रारंभ जालो. आणि आज म्हाका दिसता जगभरांतले देश, पूर्ण भारतवर्षांतले जनता जी आसा हो दीस अशा मोठ्या सामूहिक पद्दतीन योगा दीस आमी मनयता. आणि म्हणूनच आज की आमी विकसीत भारताचे स्वप्न आमी पळयता आसतनाच आज आमच्या देशाच्या 15 आमकां सांगलें की फिट इंडिया जी मुवमेंट जी आसा नी फुडें व्हेली, की भारतांतलो समजा भारत देश जर फुडें वतलो जायत जाल्यार भारत देशांतलो प्रत्येक मनीस जो आसा नी फिट आसपाक जाय. फोंड्या 2 मुखेल सुवातांनी योग सत्राचें आयोजन केल्लें. रवी नायक खेळा संकुलात आयोजीत केल्ल्या योग सत्रांत विद्यार्थी, शिक्षक आनी थळावे नागरीक तर पीएसच्या SRSN उच्च माध्यमीक विद्यालय फार्मागुडी हांगा योग दीस विद्यार्थी, शिक्षक आनी हेर कर्मचाऱ्यांनी उमेदीन मनयलो. स्वामी विवेकानंद विद्याप्रसारक मंडळ शिरशिरे बोरी हांगाचे विद्यार्थी, शिक्षक, बिगर शिक्षक कर्मचारी आनी मल्टीटास्किंग कर्मचाऱ्यां खातीर योग सत्र घडोवन हाडलें. दिवचल म्हालात विंगड कार्यावळी जाल्यो. पतंजली योग समिती दिवचल, सनातन धर्म समिती दिवचल हांच्या वतीन सकाळी 9 वरांचेर योग शिबीर जालें. ताळगांव जाल्ल्या योग दिसाच्या कार्यावळींत भलायकी मंत्री विश्वजीत राणे हांणी योगाचें म्हत्व अधोरेखीत करतना म्हळें की योग हें भारतान जगाक दिल्लें व्हड दान आसा. ही परंपरा देश, संस्कृती आनी पिळग्यान पिळग्या प्रेरणा दीत रावतली. योग फक्त एक व्यायामूच न्हय तर आयुश्यभराची भलायकी, मानसीक संतुलन आनी आंतरीक शक्ती मेळोवपाचो मार्ग आसा. पद्मिनी फावंडेशन सांखळी हांचे वतीन सांखळी मतदारसंघांतल्या 10वी आनी 12वी परीक्षेत चड गूण मेळयिल्ल्या गुणवंत विद्यार्थ्यांचो भोवमान सुवाळो हालींच जालो. ह्या सुवाळ्याक मुखेल सोयरे म्हूण मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत आशिल्ले, तर पद्मिनी फावंडेशनाचे अध्यक्ष सुलक्षणा सावंत आनी रवींद्र भवन सांखळीचे उपाध्यक्ष दत्ताराम चिमुलकर कार्यावळीक हजर आशिल्ले. विद्यार्थ्याचे जिणेंत 10वी आनी 12वीची परीक्षा म्हत्वाची आसता. कठोर मेहनत आनी जबर इच्छाशक्त हाच्या आदाराचेर कितें काम सहज शक्य करूं येता अशें दरेका विद्यार्थ्यांनी प्रामाणीकपणान मेहनत करपाची गरज आसा अशें मत मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी ह्या वेळार उक्तायलें. मध्य प्रदेशात शिक्षण, शेती, सैमाचें संरक्षण आनी उदकाचो प्रस्न सुटावो करपा खातीर मोलादीक वावर करपी समाजीक कार्यकर्ते मोहन नागर हे 2026 वर्साचे पद्मश्री जैतिवंत थारल्यात. So it was quite challenging task to revive the system initially. It was quite suffocating to convince our own people that it is Indian heritage. So Zorikpa used to be the last option for any student. The system was dying. In 2014, I got a press release from Chinese embassy in India where they have clearly mentioned that China will claim for Tibetan medicine in UNESCO as intangible cultural heritage of China. बायलांच्या क्रिकेटात काल राती मँचेस्टरात जाल्ल्या ICC T20 विश्वचषकांतल्या अ गटांतल्या मॅचींत दक्षिण आफ्रिकेन भारताक 6 विकेटींनी हारयलो. मान्सूनाचें आगमन जावन 15 दीस जाल्ले आसले तरी अजून पावस नाशिल्ल्यान हुस्क्याची स्थिती आसा. आयतारा दीसभर हवामान दमट आशिल्लें.
हवामान खात्यान सोमारा आनी मंगळारा पावसाचो येलो अलर्ट जारी केला. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आमच्यो मुखावेल्यो प्रादेशीक खबरो ऐकात सांजेच्या 7:20 नमस्कार.